आमी सगळे भारत देश पयलो म्हणटा आमी, तसोच ते दिसा आमी हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टरान सांगलेले नेशन फर्स्ट. ज्या दिसा तेजी आई एक्सपायर जाली त्या दिसा तेणी एक ऑनलायन एक रेल्वेचें उद्घाटन केलें. तशेंच आमी आयज म्हादय रिवरीक लागून आमची आई पयली म्हणटा, गोंया पयली, गोंया पयली. आनी आयज गोंय हे पयली हे बीजेपीच्या वाल्यांक आयज कळ्ळें गोंय हे पयली म्हणून. म्हणून ते ऑपोजिशन जे आसा न्हू तेंकां आयज तेंच्यांनी आपयलां. सगळे गोंयान जे ऑपोजिशन जे काम करता तेंकां आपयलां. असेंब्ली जेन्ना चालू आसता तेन्ना ऑपोजिशनाक फक्त चारूच दीस सांगतात ते. आनी गोंयाक लागून झगडटा तर आमी 5 वर्सां हांकां निवडून दिता. 5 वर्सांक जर निवडून दिता जाल्यार 4 दिसांची असेंब्ली कित्याक लावन घेता. आमी गोंयच्या प्रत्येक जनतेक आनी प्रत्येक गोंयकारांक फावंग करता. भारतीय जनता पार्टीन जो एजंट म्हणून काम करता आयज हो तुमकां कोण तो खबर आसा. तेणी 2 दिसां पयलीं तो आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक मेळ्ळो आनी थंयसून हे सगळें सेट करून येयला. आनी आयज बीजेपीचे कोर कमिटीचे मनीस काँग्रेसवाल्यांक सांगतात, काँग्रेसवाले आमी एकठांय जावया आनी गोंयच्या जनतेक लागून आमी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक विचारुया म्हणून. तुमी सगळे विकल्यात पयलीं, गोंय विकले आनी आतां आमची रिवर म्हादय रिवर विकल्यात. आमकां गोंयच्या लोकांक उदकाक जर तुमी पारिशें करूं शकता. आतां भर सिजनान आतां नव्या वर्साक आमकां बार्देस तालुक्यान उदक ना. हे गोंयचे लोकांक एग्जाम्पल आसा. आनी गोंयचे आमचे ऑपोजिशन आनी रुलींग जे म्हणटात न्ही हे सगळीं नाटकां. ऑपोजिशन आनी रुलींग दोनूय एकूय आहा अशें दिसता. कारण न्हू आयज जर ते ऑपोजिशनाक जर घेवन आयज जर बसले आनी भितरले भितर सेटींग केले, हे भितरले भितर सेटींग करतले 100%. गोंयच्या लोकांक आज तुमी दोळ्याक थुकी लावपाचे प्रयत्न करूं नाका. आमकां म्हादय रिवर जी आसा ही आमकां पयली आनी म्हत्व म्हादय रिवराक दिता. आमी राजन केरकर बाब जो आहा कितकी तरी वर्सां जाली झगडटा आनी तो गोंयच्या लोकांक सांगीत आसा. हे आयज ऑपोजिशन रुलींग जे म्हणटा कळसा हे जे आहा पयलीं डायवर्ट केलेली आसा. आनी भारतीय जनता पार्टी सरकाराक ही खबर आसा. आयज श्रीपाद नायक जो सांगता आपूण रेजिग्नेशन दितलो म्हणून, अरे आयज तूं वाट कोणाचें पळयता, तुका तिकेट दिना म्हणून तूं रेजिग्नेशन दितलो हें आमकां गॅरंटी आसा. आमी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक सांगता गोंयचे लोक तुमच्या वांगडा ना. आनी गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय की आयज नोटा जी म्हणटा न्हू इलेक्शनाच्या आदल्या दिसा तुमी पयशे वाडटात. आनी आतां हें निवडून दिल्यार सरकार जें म्हणटा बरें एक्सपेक्टेशन घेवन आमकां खंयच दिसना. भारतीय जनता पार्टीचें सरकार गोंयचे जनतेचे आयज रक्त पिळून खातात. आनी असेंब्ली हांगा आयज जे बसतात हांगा आनी आपणाक जाय तशी डिसिजन घेतात. दिल्लीवाल्यांचेर गोंय ना. गोंय भाऊसाहेब बांदोडकर आसतना दिल्लीवाल्यांचेर डिपेंड नासले. भाऊसाहेब बांदोडकरान मायनींग जेन्ना चालू दवरलेलें आनी मायनिंगाचेर डिपेंड हेतून भाऊसाहेब बांदोडकरान गोंयचे उज्ज्वल भवितव्य हाडलेले. भाऊसाहेब बांदोडकरान जे कितें केल्लेले आसा हे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान भाऊसाहेब बांदोडकराक सायडलायन करून आयज महाराष्ट्र गोमंतक पक्ष सुनील डोळा घट धरून आयज आमची म्हादय रिवर ही कंप्लीट विकलेली आसा. आनी आयज सगळे डिसिजन दिल्या उपरांत आयज ते सांगता आमी सगळे एकठांय जावया म्हणून. खूब डिफिकल्ट आसा. आमी गोंयचे जनतेक सांगता सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी गोंयचो भारतीय जनता पार्टी सरकारान हे गोंय आयज इकीत आसा. म्हादय रिवर इकली हे आमचे गोंय मांडवी रिवर इकली तेंच्यांनी. गोंयचे आमची जेल जी आसली आग्वादात इकली. सगळे विकीत आसा हे. आनी आयज शेवटी म्हादय रिवर इकून आमचे आयज ऑक्शन काडपाचे फुडले कितें तेंचे नियोजन आसा. ओके, तुमी एक टेलिव्हिजन सेटींग करता सो तुमी एक ऑपोजिशन पार्टीचे लिडर आसा सो आयज आमी खरे गोंयकार. हांव काँग्रेसमॅन म्हणून येवंक ना. आमी आयज आमी गोंयकार युनायटेड जालेले आसा. आझाद मैदानाचे आमी एकठांय जातले. आमी काँग्रेस पक्ष आनी हे पक्ष हे दोगूय जाण केन्नाय असेंब्ली इलेक्शन फक्त आमी पॉलिटिक्स तेन्ना करता. जेन्ना एकठांय जाल्या उपरांत आयज ऑपोजिशनाक जर तेंच्यांनी आपयला ते चायेक आपयला. फाटले दिसा रवी नायक म्हणटले कसली मिटींग आसली, चाय पियाली, समोसा खाल्ले आनी जाले. हीच मिटींग आसा तेंची. गोंयच्या लोकांक हे फटयतले. तुमकां तुमच्या पार्टीचेर विश्वास ना? आमचे हांव गोंयच्या लोकांक लागून युनायटेड जालेले. पार्टी ही सेकेंड. आमी आयज गोवा फर्स्ट म्हटला. पार्टी सेकेंड, पार्टी मागीर तयार जाता. गोंय हे गोंयकारांकूच लागून भारत देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत गोवा स्वतंत्र जाल्या उपरांत आमचे स्वतंत्र सैनिकांनी निवडून दिले हे दिलेले आमकां फ्रिडम दिल्लो. आयज फ्रिडम खंय तरी गेल्लो आसा. देव